ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय
विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं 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 विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय
विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं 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 विद्येश्वराय